Christmas time, I want to wish all the people of Goa, all the people traveling to Goa as tourists, all the people who are staying abroad, working over there, all the Goans, I want to wish them a Merry Christmas. May this Christmas bring a lot of happiness, joy and prosperity in their family. Once again, a Merry Christmas. जो इशू सोपलो कित्याक जो मेन स्ट्रेस आसा फ्रॉम मोले तो स्ट्रेस कंप्लीट जायना जाल्यार डबल ट्रॅकिंग याचो फायदोच कांयच ना. सो सुप्रीम कोर्टान म्हणलां की यू शिफ्ट द ट्रॅक टू अनदर स्टेट बिकॉज वी आर आस्किंग द गव्हर्नमेंट इज व्हेरी सिंपल पर्टिनंट क्वेश्चन that what is the why is coal required in Goa? Why is that the coal cannot be taken to the neighboring state of Karnataka where the coal is used? थिंगा आता पोर्ट्स आसा थिंगा कित्याक यूज जायना. सो सरकार जो आसा आमी कितें म्हणटा रेव्हेन्यू जाय न्हू एनीवेज इज अ सेंट्रल प्रोजेक्ट स्टेटाक काय रेव्हेन्यू वचो ना. सो वॉट दुसऱ्या स्टेटीक थिंगा रेव्हेन्यू तुका मेळटले. सो आमी सरकाराक म्हणटा गोंयाक कांय फायदो ना. कोल पोल्युशनाक लागून जे ट्रॅकांतले सायडीक पळय लोक रावतात ते सगळे पोल्युशनाक लागून आयज क्रॉपाचो इल्ड कोकोनट इल्ड फार्मिंग इल्ड लोकांक रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम कॅन्सर सगळे झालेले आसा. सो आमी सरकाराक मागता विनंती करता की हो जो ट्रॅक जो आसा जो कोलाक लागून येयल्लो आसा आयज तुमी पळयलेलें आसता की ट्रॅक तुमी बांदता आयज ट्रॅकी अदानी चलयता ट्रेन्यो अदानीचे चलता. सो एक मनशा खातीर आमची गोंय आख्खी कित्याक विकपाची. सो आमीच म्हणटा जशें तुमी आमचे एसीझेड अपोज केल्ले कित्याक अपोज केल्ले कित्याक लोकांचो जो हें आसा लोक चड जातलो म्हणून आमी अपोज केल्लो. But here they are opposing because of the health and not it is benefit of the state of Goa. At least SEZ time job तरी मापे हिंगा कोणाक जॉब मेळटले हिंगा इनफॅक्ट एमपीटींक जॉब काढून उडयले आसा लोकांक. सो देर इज नो क्वेश्चन ऑफ मॉनिटरी बेनिफीट ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा. सो आमी म्हणटा कितें जे हे प्रोजेक्ट आसा तो होल्डार दवरचे नाल्यार आमचे लोक जे आसात आमी ऑलरेडी लास्ट मिटींग वेलसांव घेतलेलो आसा तेजे उपरांत बिगर मिटींग वील बी हॅव्हिंग आयदर इन नॉर्थ गोवा and साउथ गोवा and we will tell the government that it is high time for you to shift this project to different state which is benefiting because of coal. We ask the state, we ask the entity, what jobs and what revenue will the state of Goa get? They could not even answer one question. In fact, जे पळय टॅक्स पळय भरपाचे आसले थ्रू कोल त्या हायकोर्टान वचून ते माफ जाला. सो स्टेटाक 5 रुपयाचो फायदो ना आनी 10,000 कोटीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर तुम्ही बांदता आमच्या कॉस्टाचेर आनी बेनिफीट फकत प्रायवेट स्टील इन कर्नाटका. दिस इज नॉट फेअर. सो वी आर आस्किंग द CM टू बी रिजनेबल and explain to the people of Goa that what benefit the state will get. At least tell that. तेंय सांगपाक रेडी ना. जॉबूय कोणाक मेळचो ना रेव्हेन्यू स्टेटाक मेळचो ना. फकत रेव्हेन्यू जो प्रायवेट कंपनी आसा तेजो रेव्हेन्यू तो मल्टिप्लाय करपाक हो आतां प्रोजेक्ट गोंयान हाडलेलो आसा. और अशें दिसता की गोंयकार ओगी सुसेगाद आसा म्हणून ह्या एरियांतल्यान आमी हाडया कित्याक दुसरी स्टेटीन अपोज करता आमच्या स्टेटीनूय अपोज करता. पूण सरकाराक दिसता की आमी बारीक नंबरान आसा आमी दाखयलेले आसा चांदोर इतले लोक येवन परत आमी दाखोवचे पडटले आनी दाखयतले सरकाराक. आमी कितें म्हणटा कोल पळय आसा एमपीटी आतां 11 मिलियन मेट्रीक टन ऑफ कोल हँडल करता. तेजो टार्गेट आसा की 136 मिलियन मेट्रीक टन करपाक. सो 136 मिलियन मेट्रीक टनाक लागून 4 लेन रस्तो डबल रेल्वे लायन रिवर्स सगळे जाय पडटा. सो आमी कितें म्हणटा स्टेट कोल पळय यूज करता ते कांयच यूज करना. स्टेट युसेज इज ऑलमोस्ट मिनिमम. So why bring coal in Goa? Shift it to a different state because there are still plants there. That state will benefit. You shift it there. We have no problem. We are for development. We are not anti-development, but development should be local-centric, people-centric, state-centric. न्ही दुसरे स्टेटीक तूं हिंगा डेव्हलपमेंट करतलो आनी ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर दितलो हें सारकें म्हाका दिसता खंयचीच स्टेट इंडियेक नासतली की दुसरे स्टेटीक फायद्याक लागून आपणाची इन्फ्रास्ट्रक्चर दिता म्हणून फर्स्ट टाइम जाला आसलें. दिस द फर्स्ट स्टेट इन इंडिया विच इज क्रिएटिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर द नेबरिंग स्टेट फॉर प्रायवेट प्रॉफिट.